सांतांतोनी भोगता ओचोऱ्या तुजी तेरा चोदावी कोरे भोगता आमा पाप्याच्या घरा. देव बरो दीस दिवं भयणी बाबानो, शांती तुमचे सवे आसूं. दोनूच दीस उरल्या सान आंतोनीची परब करूंक. बरी तयारी करीत जाल्यार परबूय अर्थ बरीच जाता. तर आमची आत्मीक तयारी आमी उमेदीन चालूच दवरुया. आयचें पयलें वाचप राजांच्या पुस्तका वेलें घेतलेलें आसा. 1 Kings chapter 17 verses 1 to 6. Elijah प्रवादी लोकांक सांगता तो उतर दिल्या बगर पावस पडचो ना. मातेवाचो वांजेल चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 12 आमच्या मुखार दवरतात जेजूचीं 8 भाग्यां, 8 बिएटिट्यूड्स. हाचेर खोल नियाल आमी करुया देवाचें उतर आयकले उपरांत. तर सान आंतोनीक फुडें घालून आतां शिताबेन देवाचें उतर आयकुया. पयलें वाचप राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. आवेस्वर 17 वडी 1 ते 6. त्या दिसांनी गिलियाद प्रांतांतले तिसवे गांवचे तिसबेकार एलिजान अहाबाक म्हणलें, हांव सेवा करता त्या इस्रायलाच्या जिव्या सर्वेस्परा देवाच्या नांवान म्हज्या हुकुमा भायर दव ना म्हूण पावस ह्या वर्सांनी पडचो ना. आनी सर्वेस्पराचें उतर ताच्या कानार सादलें, हांगासरलो भायर सर आनी उदेंती वाटेन वच आनी जॉर्दान नदीचे उदेंती वाटेन आसा ते केरीत व्हाळान लिपून राव. ते व्हाळाचें उदक पिये आनी तुका जेवण हाडूंक कावण्यांक हांवें हुकूम घाला. सर्वेस्परान सांगलोलें तशें ताणें केलें. जॉर्दान नदीचे उदेंती वाटेन आसा ते केरीत व्हाळान तो रावलो. कावडे ताका सकाळच्या आदेसाक उंडो आनी सांजे मांस हाडटाले आनी व्हाळाच्या उदकान तो आपली तान भागयतालो. देवाचे उतरे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान रचला सोर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परान रचला सोर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारून लायता, थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्परान रचला सोर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. जबाब सर्वेस्परान रचला सोर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आडलूंक मिसरूंक दिना जावन तुजो राखणो तो, तो कदीच न्हिदचो ना. ना इस्रायलाच्या राखण्याक न्हीद ना, जेम ना. जबाब सर्वेस्परान रचला सोर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्पर तुका राखता, तुजेर आपली सावळी घालता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक उबो आसा. दिसाचें तुका वत लागचें ना आनी रातचें तुजेर चान्नें पडचें ना. जबाब सर्वेस्परान रचला सोर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगल्या वायटान विघ्नांतलो सर्वेस्पर तुका राखून दवरतलो. तुज्या जिविताचो राखणो तो. खंय वच आनी परतून ये, आतां आनी सदांकाळ तो तुका राखता. जबाब सर्वेस्परान रचला सोर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. उद्गार सर्वेस्पराक सोय सोय, खुशाल आनी संतोश बरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोया. लोकांच्यो उरपून जी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोरशीं आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खोशे मनान गोरीब ती सुभागी, सर्गींचें राज तांचें। शांत ती सुभागी, प्रितूम तांचें दायज। रुदोन करता ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो। प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो। दयाल ती सुभागी, देव तांची दया करतलो। काळजान नितोल ती सुभागी, ती देवाक पळयतली। सवस्ताय करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो। प्रमाणीकपणा खातीर दुमालो सोंसतात ती सुभागी, सर्गींचें राज तांचें। म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमालो दितीत आनी सगल्या जिनसांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी, खुशाल आनी संतोश बरीत जायात। स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची। तुमच्या आदल्या प्रवाद्यांकूय तसोच तांणी दुमालो दिल्लो आसा। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। आयचो वांजेल जेजून दोंगरात दिल्लो उपदेश हाची गजाल करता। जाणा तुमी हो संवसार सुभागी ह्या उतराचो अर्थ वेगळेच तरेन समजून घेता। लोक सजमता सुभागी म्हणजे ब्लेसड म्हणजे जिवितांत व्हडलो बंगलो, व्हडली गाडी आनी जायते दुडू। लोक सजमता सुभागी म्हणजे आपली शक्ती, आपलें तालेंत वापरून गिरेस्त जावप। इश्टानो, सुभागीपण वो ब्लेसडनेस मनशा थावन न्हय पूण देवा थावन मनशाक येता। म्हणटच तें एक देवालें दान मनशाक। हें सुभागीपण ब्लेसडनेस जावन आसा पवित्रताय, आत्मीक आनी दैवीक। तें जावन आसा देवाच्या राजाच्या भुरग्यांचें दायज, कित्याक देवाची भुरगीं जावन आसा देवाचो रुपकार। म्हणटच हें देवालें देणें सुभागीपण ब्लेसडनेस कितलोय वावर केल्यार, कितलेय दुडू मोडल्यार मेवना। देव आपल्याक जाय पळय तांकांच दिता। एके भाशेन आमी जेजूची बाबा भयणां म्हणटच हें सुभागीपण आमचें जावं येता। आनी तें कशें? आमच्या कोश्टा दुखांत खोरी शांती, भावार्था खातीर पिरापीड सोशी जाल्यार भितरली खुशालकाय आनी मरणाच्या वेळार भितरली दादोसकाय। म्हणटच बारीकसाणेन ह्या 8 बांग्याचेर आयज आमी लक्ष घालुया। खोशे मनान गरीब ती सुभागी। तूं समजून घेताय की तुजे दुडू, तुज्यो डिग्री, तुजो पावर मरणा वेळार कित्याकूच उपकारना म्हूण ह्या मारामारीन स्पश्ट करून दाखोवन दिलां। फकत जेजू जाण आसा आमचो पावर, आमची गिरेस्तकाय, आमचें साल्वसांव। रुदोन करतात ती सुभागी। तुज्या पातकांक लागून रुदोन करताय जाल्यार तूं सुभागी, देव तुजी बुजवण जातलो। बोली ती सुभागी। देवान आमची पातकां बक्षिल्ली म्हणटच आमी खालती रावोंक जाय। दुसऱ्यांची पातकां आनी दुसऱ्यांच्यो चुकी वयर काडूंक आपूण बरो आनी व्हडलो म्हूण दाखोवंक जायना। प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी। आसा तुका थान आनी बूक प्रमाणीक जिवीत जिवंक। दयाल ती सुभागी। आसाय तूं दयाळ दुसरे थांय, दुस्मानांक बोगसणी दिवंक आसाय तयार, गरिबां थांय काकलूत दाखोवंक आसा तयार। काळजान नितोल ती सुभागी। सान आंतोनीचें काळीज नितोल आसलें देखून बालोक जेजू ताच्या हांकेन खेळटालो। तुजें काळीज नितोल आसा, इनोसेंट आसा। शांती करता ती सुभागी। आसिसीच्या फ्रांस्कान शांतीचें हातयेर म्हाका कोर हें मागणें केलें। असल्या शांतीच्या मनशाचो पाटलाव सान आंतोनीन केलो। तूं कोणाचो पाटलाव करताय? तुजे इश्ट कोण? तूं कोणाचो सांगात दवरताय? प्रमाणीकपणा खातीर दुमालो सोंसतात ती सुभागी। जायत्या देशांनी क्रिस्ती लोक दुमालो सोंसतात बाबार्था खातीर। तुवें एकदां तरी बाबार्था खातीर दुमालो सोंसला? इश्टानो, ही 8 भाग्यां मनांत धरून आतां आमी सान आंतोनीचें नोवेन करुया। सान आंतोनीचें नोवेन। नोमान तुका सांत आंतोन, तूं फळ निर्मळायेचें आनी ओनून क्रिस्तांवपणाचो। हांव तुका मानतां जाणटिकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोडव्या आनी कुशाल बरी जाता इतल्या देणांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन भोव खालतेपण काकलूत आनी मिलाग्री करचें देणें. व्हडा बोरभाशान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां, विनोदी कर म्हूण ह्या किरकोळ पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. तुमचें इंतेसांव उच्चारचें. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें खेळलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना एकोंतीक सांपडलेल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्यांची जे तुजे वरवीं मागता. सान आंतोनीची लादीन सोमिया जेजू क्रिस्ता सोमिया जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता देवा बापा सुर्गींच्या देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा पवित्र स्पिरिता सांता पवित्र इंदाती एकल्याच देवा भाग्योंत मोरे स्वयंबाच्या पातकाबीन गर्भ सांबावलेले सान आंतोन लिस्बोआच्या सान आंतोन सेराफिक ओर्दीच्या ओनोंदा सान आंतोन तेस्तामेंताच्या आर्का सान आंतोन सुर्गींच्या जाणवायेच्या भक्तिस्ताना सान आंतोन प्राचिताच्या बिजमिता सान आंतोन कालतेपणाच्या आरश्या सान आंतोन निती पाटी वेतल्या सान आंतोन आंग सुखाचेर जोयत व्हरतल्या सान आंतोन कुर्साक लबदलेल्या इश्टा सान आंतोन वांजेलाच्या जोलट्या पोसला सान आंतोन ओन बावडताच्या तोरतोऱ्या सान आंतोन देवचाराच्या कंपेर्या सान आंतोन सुपुर्नायेच्या प्रतिमाना सान आंतोन कोशेन मार्थिरा सान आंतोन पातक्यांच्या उजवाडा सान आंतोन विस्मिताच्या बुजबोंडारा सान आंतोन नेणटेपणाच्या राखणारा सान आंतोन जो उलोवणें दिताय मोन्यांक सान आंतोन जो दुसरें दिताय खान बेऱ्यांक सान आंतोन जो भायर घालताय देंवचारांक सान आंतोन जो गुलाम जालेल्यांक सोडयताय सान आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय सान आंतोन जो मेलेल्यांक जिवन करताय सान आंतोन जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय सान आंतोन जो तोंट्यांक चलयताय सान आंतोन जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय सान आंतोन जो वाटसुऱ्यांक वाट दाखयताय सान आंतोन जो निती पासून जुसतल्यांक सांबाळटाय सान आंतोन जो देंवचाराचें खोटेपण भस्मिताय सान आंतोन गुन्यांवांक खास लायतल्या सान आंतोन नीज देखी नेंटुबायेच्या सान आंतोन सर्गींच्या निर्मळायच्या फुलां सान आंतोन मोगाच्या आगट्या सान आंतोन पोलकेपणाची बेपर्वा करतल्या दुस्मानाच्या फासांतली विजा आनी बडोलांतली सगल्या पातकांतली सगल्या आमच्या जिविताच्या काळांत तुजे मजती वरवीं देवाचे शिरलेख संवसाराची पातकां काडटाय देवाचे शिरलेख जी संवसाराची पातकां काडटाय देवाचे शिरलेख जी संवसाराची पातकां काडटाय. मानून घेतलोय सोम्या तुज्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडा विस्मितां तुवें केली. विनोदी कर आमचे खातीर ओनोन सान आंतोन आमकां फावो जावच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्यो वासावण्यो. मागणे. हे देवा, उतरेकलेली परब भाग्योन आंतोनीची तुज्या कॉन्फेसोराची कुशाल करूं सायबा तुज्या इगोर्जेक तिका मेळूंक सदांच ओतम्यांचो आदार आनी फावो जावंक भोगूंक सासणाचो संतोश आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.